मोपा विमानतळाचे काम पूर्णतायेकडेन पावला। नव्या विमानतळार पर्यटनाची तांक वाडोवपाचे सरकार यत्न करतले, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगले। कार्गो हाताळपाचे अतिरिक्त क्षमतेचेरूय तो उलयलो। नव्या मोपा विमानतळाची प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन GMR बरोबर बसका घेतली। ह्या विमानतळार भारतीय नौदळाचे निर्बंध आसचे नात, देखून नव्या विमानतळा वरवीं चड पर्यटक मेळोवपाचे सगळे मार्ग सरकार सोदून काडटले अशें मिडिया कडेन उलयतना तांणी सांगलें। आयकात। आज आमी GMR एअरपोर्टाची व्यू घेवंक आयिल्ले। ऑपरेशन्स तांचे चॅक केन्ना स्टार्ट जाता ते टुरिजम इंडस्ट्री खातीर दीस वील बी अ बिग गेम चेंजर एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न। Dabolim has its own reservations because of naval authorities in terms of landings and takeoffs. हांगा आमी नवे मार्केट पळयलें जाल्यार whether it is charter tourists coming in as an international inflow, outflow, तशेंच लोक who are high flyers who are coming by special charters, other services that can be provided, number of flights that can increase, and we understanding how GMR and tourism department can play a role together is what we needed to understand where they stand. ते समज कितें एक्टिविटीज आज स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार वॉट इज द थिंग दॅट गोवा टुरिजम नीड्स टू प्ले, एंड फ्रॉम गोवा टुरिजम वॉट वी एक्सपेक्ट GMR एंड मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज टू प्ले इज वॉट वी नीडेड टू पुट आवर थिंग्स रायट। कॉन्सोलिडेटेड प्लॅन तयार करून वी नीड टू वर्क टू एन्श्युअर दॅट वी आर एबल टू इन्क्रीज द फुटफॉल्स ऑफ टुरिस्ट इन गोवा। टुरिस्ट जे येतले ते स्पेंडींग टुरिस्ट जावं, बाकीचे टुरिस्ट जावं जे येतले। सेकंडली फ्रॉम कार्गो पॉयंट ऑफ व्यू हाऊ वी कॅन युटिलाइज दीस डेस्टिनेशन फॉर कार्गो सर्विसेस in terms of IT or IT exports that we are trying to promote. We need to understand every segment of how the things can work out as a win-win situation for the state in terms of revenue and employment to the state. So ताज्या खातीर टुरिजम डिपार्टमेंटा खातीर आमकां कितें कशें फोकस एरियाज घेवच्यो पडटल्यो, how we can use their abilities of expertise of understanding the flow of tourists, which countries we are actually focusing on and what they are doing about as far as tourists are concerned, ते अंडरस्टँड करपाची गरज आशिल्ली। The runway which is ready and the rest of the things, and we expect to, we have asked for a joint review in 15 days to 20 days time की अदमासान एक 15-20 दिसा भितर ब्रेनस्टॉर्मिंग करून जे आमचे डिपार्टमेंटाचे लोक आनी तांचे मोपा ऑथॉरिटीजचे आमचे माडा आमचे हे GMRचे लोक बसून वी वील कम विथ अ प्लॅन वेर हू नीड्स टू डू वॉट। लॉट ऑफ थिंग्स वी नीड टू डू, इज ऑफ डुईंग बिजनेस जाय, विजाज जाय, इजी फ्लो येवपाक तांकां कितें करपाक जाय, नंबर ऑफ फ्लायट्स कनेक्टिंग कश्यो करपाच्यो, आमकां हाऊ कॅन वी बिकम द पॉयंट ऑफ सॅटेलायट पॉयंट फॉर लॉट ऑफ न्यू फ्लायट्स टू कम इन, विच आर द न्यू एअरलायन्स वी कॅन एक्सप्लोर, ऑल दीस थिंग्स वी नीड टू वर्क टुगेदर। कित्याक शेवटी इट्स अ थिंग दॅट वी नीड टू इन्क्रीज अवर कॉन्ट्रिब्युशन। आमी जे टुरिजम सेक्टरान म्हणलां कॉन्ट्रिब्युशन टू द GDP, ऑल्सो वी हॅव बीन द बॅकबोन अबाउट 16.5%, जाल्यार तातूंतल्यान आमी वयर कशें वाडोवंक शकता जाल्यार GMR वील बी अ कॉन्ट्रिब्युटर। म्हजें एकूच मत आसा की इफ GMR एअरपोर्ट प्लेज इट्स थिंग्स रायटली देन वी हॅव अ गेम चेंजिंग। गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार।